काणयेचें नांव जावन आसा उसनो नेट. एक व्हडलें रान आशिल्लें आनी त्या रानांत सगळीं जनावरां व्हडले खोशयेन रावतालीं. थंय एक गाढवूय आशिल्लो. एक दीस गाढव रानांत भोंवता आसतना वाटेर ताका शिंवाचें चामडें मेळ्ळें. ताका मजाच दिसली. ताणें तें चामडें आपल्या आंगार चडयलें आनी तो नेटान चलूंक लागलो जसो शींव चलता. ताका दिसलें आपूण आतां शिंवूच जालो. वता वता गाढवाक वाटेर एक चानी दिसली. तिका दिसलें शिंवूच येता. मुखार शिंवूच येवन उबो रावला. ती भियेली आनी धांवत सुटली. मुखार ताका सोंसो मेळ्ळो. सोंसो तर ह्या नकली शिंवाक पळोवन भियेवन थरथरोंक लागलो. तें सगळें पळोवन गाढवाक आतां गर्व जालो. ताका दिसलें की आपूण सामको बळिश्ट जाला. तो सगळ्यांक सांगत भोंवूंक लागलो, हांव शींव ह्या रानाचो राजा. थोड्याच वेळा भितर ही खबर सगळ्या रानभर जाली. सगळीं जनावरां जमलीं. सगळ्यांक अजाप जाल्लें. कोणाकूच कांयच कळनाशिल्लें, हो नवो शींव आयलो खंयच्यान. तितल्यान नेटान गरड घालीत शींव थंय पावलो आनी ताची गरड आयकून गाढव इतलो भिलो की ताणें आपल्या आंगा वयलें तें चामडें सकयल उडयलें आनी धांवत सुटलो. सगळ्या जनावरांनी गाढवाची ती फजेती पळयली आनी सगळीं व्हडा व्हडान हांसूंक लागलीं. इश्टांनो, ह्या काणयेंतल्यान आमी देख घेवया. फटींगपणां करून वा ओडून ताणून व्हडपण लाभना.